भाव भयणीनो जुबले वर्स आरंभ जाला आनी बरवोसो निराशी करिना म्हळें एक विशय माथाळे विशय आमकां दिल्लो आसा आनी ह्या विशयाचेर सबार विशय नियाळ करून आमी हांगासर बरवोशाची मनशां जावया संतोशाची कुटुंबां बांदया म्हणून आयच्या 6व्या दिसा नोव्हेनाच्या 6व्या दिसा पावलेलीं आसा। थोडी तुमी सबार जाणां सद्दां आयिल्लीं आसूं पुरो, थोडी एक दीस वा 2 दीस वा थोडी आयचे दीस आयिल्लीं आसूं पुरो, पूण विशय तो बरवोशाची मनशां जावंक आपोवणें आनी हें आपोवणें आमकां केदाळतान फोव जालां। केदाळा आज ह्या वर्सागे जुबले वर्स उक्तें जावन आमकां हें आपोवणें फोव जाल्लें गी केदाळा म्हणटात आमच्या व्हेरी गुड आमच्या पवित्र स्नानांत हें आपोवणें आमकां मेळ्ळां। बरवोशाची मनशां जावच्याक देखून बरवोशाची मनशां जाय जाल्यार पयल्यान आमकां कितें जायचें? व्हेरी गुड भवट देखून खंयचें पयलें गी म्हणून एक सवाल न्ही गी भवट पयलो गी बरवोसो पयलो गी। हांव सेमिनारींत शिकता आसतना आमकां म्हाका हें तुक लावचें इराद्यान विचारचें आसलें देवान पयलें कोंबयेक रचलें गी तांती रचलें गी? तुमी कितें म्हणटात? पळय तूं देवशास्त्र पुरो शिकताय न्ही सांग आमकां कोंबी रचलें गी तांती रचलें गी? तशें हांगा विशय ती भवट रचलो गी वा बरवोसो पयलें? भवट गी बरवोसो दोनी एक विशय आमी समजूंक जाय की जायते आत्मीक संप्रदाय प्रकार दोनी विशीं संबंधांत अंतर संबंधांत आसा। तरी पवित्र पुस्तक हेब्रेयकारांक बरयलें पत्र आमकां जागयता की भवट अब्रामाचो भवट आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमकां जागयता की भवट पयलें अब्राम देवाचेर भवट दवरता ताच्या घरांत थंयसर की एक मुर्ती पुजा ताच्याच बापायन भवानी आसा केल्ली मूर्ती तांणी पुजा करची आनी हो देव म्हणून तांणी परगट करचें आनी आराधन करचें आनी तो म्हणटा की हें साधना ही पृथ्वी पळय सृश्टी पळय आनी सगळें रचलो देव तरी आसा जे न्ही ही मूर्ती ही तुमी केल्ली आनी देखून देवाचेर तो भवट दवरता दोळ्यांक दिसना तरी भवट ताणें दवरलो देव म्हणलो आसा म्हणून आनी ताच्या भवटा प्रमाणे देव ताका दिश्टीक पडटा आनी ताचे तें सल्लो करता पळय सल्लो कितें सल्लो करता की ताचे मरेफात एक संतत देव आसा करता म्हणटा तुजे मरेफात एक संतत येदोळ पर्यंत प्रायक तो पावला की भुरगीं ना ताका आनी तुजे मरेफात एक संतत आकाशाची नखेत्रां पळय वा आकाशाक पळय आनी दर्याची वेळ पळय रेवमेज जाता की जायना तशी हांव संतत तुका वाडयतलो भवटाची संतस हांव वाडयतलो बरवोशान जियोवची संतत हांव वाडयतलो म्हणून देव ताका सल्लो करता तुका एक भुरगो जाता म्हणून आनी बरवोसो ताचें तें वाडटा। ही देवान दिल्ली ती बसोवणी एक दीस म्हज्या जिवितांत जारी जातली म्हणलो बरवोसो ताचे मरेफात वाडोवन येता आनी तो बरवोशान जियेता बरवोशान घर भायर सरता देवान बसयलो तो गांव आपूण खंडीत पावतलो देव म्हाका व्हरतलो ही ताचो बरवोसो देवान ती बसोवणी केल्ली देव जारी करता म्हणून आत्रेगांवन पळोवन रावचें देखून हेब्रेयकारांक बरयल्या पत्रांत भाव भयणीनो भवट कितें गी म्हणून आमकां सांगूंक थंयसर सांगलें आसा की भवट कितें गी म्हणून भवट आमकां अशें थंयसर बरयलां गी भवट म्हळ्यार 11व्या अध्यायांत पयलें वाक्य आमी बरवोसून आसांव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसना त्या संगती विशयांत आसा ती खत्री तशें म्हळ्यार भवट आमी बरवोसून आसांव त्या संगतीक बुन्याद हें ह्या प्रकार भवट पयलें आनी बरवोसो ताजेर बांदून हाडला म्हळें आमकां फातयेनी हाडटा देखून भवटांत आमी देवाच्या बसवण्याक राखून रावता देखून ताच्या व्यक्तित्वांतय ताच्या सत्तेचेर दवरची ती फातयेनी जाल्यार बरवोसो आमी कितें फातयेता तें एक दीस जारी जातलें संपूर्णायक पावता म्हणलो आत्रेग लॉंगींग आमचें तें वाडयता। भाव भयणीनो आयच्या वाचपांत पयल्या वाचपांत आमकां बरवोशान जियोंक नवी मनशां जावच्याक
एक नवें व्यक्तित्व आमी नेस्त्याक सांपावल आपोवने दिता पळय. देखून थंयसर एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 20व्या वळींत अशें बरयल्लें, तुमी क्रिस्तांतय घेतलेली शिकोवन दुबाविने जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगट केल्या. ती शिकोवन दिल्या पळय, जेजू क्रिस्ता थंय आनी जेजू क्रिस्तांत घेतली ती शिकोवन तुमकां दिल्या. कितें करूंक ती शिकोवन? नवी व्यक्ती, नवी मनशां बरोवशान जियोवच्याक ही ती शिकोवन दिल्या अशें तो म्हणटा. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं नासाक व्हरून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयजय. तुमचे अंतस्करणांनी तुमचें चिंताप नवें जायजय. देवाचें प्रतिरुपेन रचलेलें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसजय. सांव पावलो आमचें आदलें व्यक्तित्व काडून उडोवच्याक आमकां आज आपोवणें दिता, जागयता, प्रोत्साह दिता. कित्याक आमचें आदलें सैम आमकां निराशेक पडोवंक आनी भवाडटान धंडळोन जियोवंक, भियान जियोवंक, देवाच्या मोगातान पयस वचोंक खारान करता. देखून तो म्हणटा की खोटो वंदेवण्यो आनी तशेंच खोडसाण भरलेलें जिवीत, रागाचें, नाबोगसाण्याचें, उणेपणाचें चिंताप, निराशपणाचें हें सगळें तें काडून उडया. हें तें व्यक्तित्व आमकां इल्लें उणें करता, भवाडटान आमकां इल्लें उणें करता. देवाचीं भुरगीं म्हणून आमकां जेजू क्रिस्ता मरिफात पवित्र स्नानांत तें आपोवणें फावो जालां. जेजूची भाव भयणी जाल्लीं आमी हें व्यक्तित्व आदलें म्हणजे हें फातकाचें व्यक्तित्व, हें आमचें तें निराशपणां वडटा तें व्यक्तित्व आमकां आनीकी देवाचीं भुरगीं म्हणलेलें तें कान उडयता, तें लिपयता. देखून गलातकारांक बरयल्या पत्रांत सांव पावल म्हणटा की 5व्या अध्यायांत 19 वळी पर्यंत तें कसलें तें आदलें सैम व्याभिचार, आनिस्कळपण, पोजडेपण, बोंब्यापुसा, माट, दुस्मानकाय, झगडें, मसोर, राग, स्वार्थ, मनाभेद, थंड, पेल्यांचो पोटसाळ, बेबदेपण, पानोत्सव. व्हडली लिस्ट दिता की मनशां थंय संगती बरोवशान जियोवंक सोडिना, देवाचें प्रतिरूप जावन जियोवंक अडखळाडटा, नवी मनशां जावन उजवाडाची मनशां जावन जियोवंक हें सगळें खाळबान, एक तराचें खाळबान, एक तराचें अडखळ, एक तराची बंदड. आनी देखून हें खाडलें करीत संपूर्ण देवाचें भुरगेंपण, संपूर्ण तूं जेजूचो भाव, जेजूची भयण बरोवशान भरलेली उजवाडाचे व्यक्ती जावन जियोवंक अडखळाडटा. देखून सगळें हें व्यक्तित्व, आदलें व्यक्तित्व खाड. हें नेगेटीव सेल्फ म्हणटात की हें सगळें वायटाचें तुजें सेल्फ खाण उडय, तें खाण सोड, तें तुका निराशपणाक कारण करता, तें तुका खंगाळ करता आनी आकांत तुजें तें उपजोवन बियांत तुका पात्र करता, बियान जियोवंक कारण करता. आनी देखून तें एक दीस तुजो भावार्थ धंडळ लावन सोडता. देखून भावार्थाक विरोध वेच्यो ह्यो संगती आनी मनशां थंय बरोवसो नाश करच्यो संगती, ह्यो संगती काडले करीत तूं नवो जायनाय, नवें व्यक्तित्व तुजें थंय येना, देवाचें प्रतिरूप आमचें थंय दिसून येना. देखून नवें सैम नेसजय, नवें व्यक्तित्व आमचें थंय आमी पांगरोवंक जाय. आनी देखून सांव पावलो गलातकारांक बरोवन मुखारसून सांगता की हें सैम कसलें तें, नवें सैम कसलें, नवें व्यक्तित्व कसलें, देवाच्या प्रतिरुपाचें व्यक्तित्व तें कसलें की मोगाचें, संतोशाचें, समाधानाचें, सोंसणीकायेचें, दयाळेचें, बोरेपणाचें, विश्वासीपणाचें, बळेपणाचें, स्वाद मनाचें. देखून असलें व्यक्तित्व नेसूंक जाय म्हणटा की देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान भरलेलें हें खुरपेचें व्यक्तित्व, नितीवंतपणाचें, देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व, देवाचें प्रतिरुपाचें, क्रिस्ता सारकें. देखून आमी जेजू बळ्या कळत्या काळजाच्या डॅश तशें म्हळ्यार कितें, जेजूचें प्रतिरूप
जेजू सारकें जावचें, जेजूच्या व्यक्तित्वान भरलेलें. देखून आमी म्हणटा तें परत परत म्हणटा, पूण एक सवाल आमी विचारीचे, कितें हांव तें मागतां तें जालां गी? जावं ना जाल्यार कित्याक? हांव केवल म्हज्या जिबेन मात म्हणटा गी तें, वा मागणें म्हळ्यार इराद्यान मात हांव तें करतां गी, वा थंयसर एक मागणें जाय जे एक आवाज मात उठयतां गी, वा हें मागणें म्हजें जिवीत परिवर्तन करता. हांव कितें तें मागतां, कितें तें म्हणटा तें जियोंक हांवें निर्धार घेतला गी. म्हज्या जिवितांत तें डिसिशन हांवें खाण घेवन त्या रितीन जावंक हांवें चिंतलां गी. सबारपटी तें डिसिशन खाण घेनासतना मागणें म्हणचें मात्र हांव तसोच उरतां, हांव तसोच उरतां. म्हज्या जिबेन मात्र जेजू बळ्या कळत्या काळजाच्या तें तशेंच उरता. सारकें म्हजें थंय ना जाता, तें व्यक्तित्व हें नासतना रावता. देखून तें डिसिशन खान घेवचें बारीक गरजेचें. म्हजें तें क्रिस्ता सारकें व्यक्तित्व हेजें जेजू बळ्या कळत्या काळजाच्या कर म्हजें काळीज तुजे सारकें, म्हळ्यार म्हाका तुजे सारको कर, तुजे सारको दयाळायसो, तुजे सारको विश्वासपणाचो, तुजे सारको मोगाचो, तुजे सारको बक्षुसो मनीस म्हाका कर. देखून हें आदलें व्यक्तित्व कान उडोवन, स्वार्थान भरलेलें व्यक्तित्व कान उडोवन, मसरान भरलेलें व्यक्तित्व कान उडोवन, रागान भरलेलें व्यक्तित्व कान उडोवन, निराशपणान भरलेलें, खोट्या वंदवणेन भरलेलें, वांटे फांटे करचें तें व्यक्तित्व कान उडोवन, नवें व्यक्तित्व भवाडताचें, बरवशेचें, भलायकेचें, क्रिस्ता थंय रंबल्लें हें व्यक्तित्व नेसोंक आज म्हाका आनी तुका आपोवणें. भाव भयणीनो, एक भाव हांव ताका वळखतां आनी तो बंबई आसतना तो म्हाका सांगता की बंबई आसतना हांव अशें आसलो वादळ, भयंकर फिरोशीस, कोणी म्हजे मुखार रावचें नासलें, कोणी एक चुकोन उलयलें जाल्यार फटफटकन खानपडागत पडटलें म्हजें मार, उलोवंक भियेतालें. तो मनीस आतां बंबईसून गांवांत आयिल्लो आसा की ताका देखता आसतना तो कितें जावन आसलो आनी कितें जावन आसा टोटली डिफरंट. खरी एक सोंसणीकाय. कोणी चुकोन उलयल्यार तो कितें एक धैर्यान वा बरवसो दिवन उलयता त्या मनशाक. हेरां विशयांत कितें बरवशाची उतरां बरो उगडसून सांगची ती उतरां, बेश्टें फ्लॅटरींग न्ही, ताचें तें एक बरवसो उदय येवची उतरां, बऱ्या करण्यांनी बरयलें तें जिवीत तूं जियेता पळय, बऱ्या करण्यांनी व्यक्तित्व चेंज संपूर्ण कितें तो जावन आसलो आनी कितें. तशें म्हणटच तुमचे मुखार दोगां स्वरांची काणी दवरता, घंटे मुखार धांवतीत पूण तरी दोग स्वरांची काणी. एका हळ्ळेंत आसले दोग बाबाव आनी हे बाबाव भाव भयणीनो सोरचेंत तांचें जिवीत सोरचें, सोरपणां करचें. हळ्ळेंतल्या सगळ्या मनशांक कळटा की हे आलू आनी पालू दोगी सोरता ते मनीस म्हणून. देखून खंय कितें गेलें जाल्यार तांणीच काडलां म्हणून कळीत आसा, पूण शिरकोण पडनात, शिरकोण पडना. आलू आनी पावलू दोगांनीच, पूण शिरकोण पडना. 12 वर्सां सोरनंत मुखार गेले ते मनीस आनी एक दीस शिरकोण पडले. भारी खुशी चक्कड हळ्ळेंतल्या सगळे लोकांक भारी खुशी, शिरकोण पडले न्ही कितें म्हणून शिरकोण पडले. आनी ह्या मनशांक येदी व्हडली नलिसाई, येदी व्हडली नलिसाई ह्या लोकां मुखार आज शिरकोण पडल्याने, कितले चुकोन काडले आज शिरकोण पडल्याने. देखून त्या मनशांक तांणी हाडलो आनी पंचतिकी तांणी चलयली, उक्ती पंचतिके. आनी उक्त्या पंचतिकेर हे सोर म्हणून सगळ्यांक कळीत जायचे, जिनी बोर तांकां लज बगाचे म्हणून हांगासर दाक तांणी मारलें. कितें एसटी म्हणून, स्टीलर शॉर्ट फॉर्म एसटी म्हणून दाक मारून तांकां सोडलें आनी मुखार तांणी करूं नजो म्हणून. नंतर एकलो भाव इतलो निराशी जाता की हें दाक खान घेवन आज हांवें जियोवचें कशें, म्हज्या वाड्यान म्हज्या गांवांत हांवें जियोवचें कशें, म्हज्यान आनी जायना जियोव नजो. कित्याक तेणें येताना अळ्याळ्याळ्यार आयलो चोर गंचो म्हणून ताका टिका दिवन आसले ते मनीस. देखून तो मेता आनी जियेना, हांव मरतां. देखून तो आपणाचो तो जीव होगडान घेता. जो आनी एकलो मनीस, आनी एकलो भाव ताचो तो म्हणटा की कितेंय जावं सोरूच हांव जल्मात हांव न्हू सोर येदोळ पर्यंत ती सोर नेगी, आतां हांव जियोन आनी हांवें सोर जावन जियोवचें कांयच उत्तम न्ही. येदोळ सगळ्यां कळलां की हांव तूं सोर म्हणून. देखून जिवीत बदलिता. गांव तो सर मनशां, देखून मनीस ताचें व्यक्तित्व बदलिता, काम करता. येदोळ सोर खातालो आतां काम करन खावचें प्रयत्न करता की कितें काम करता तांत उरलें तो हेरांक दिवचें प्रयत्न करता. दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक, प्रायवंतांक, असल्यांक दिवंक सूर करता, दिवंक आसूं दी दिवंक सूर करता. आनी अशें तो नांव वाडटा ताचें. इतलें बरें की
तो इतलो मोगाळ जाता इतलो प्रायेक तो पावता. एक दीस एक बापोई भुरग्याक खांदार घेवन खाण घेवन येता आसतना वमुकल्यान येता आसतना बापाय कडेन विचारता, पप्पा पप्पा ताच्या थाळवेर हांगासर बरयला एसटी म्हळ्यार कितें गे म्हणून. आनी तो वळताचो बापाय म्हणटा, पुता तें एसटी सांताचें शॉर्ट फॉर्म, सेंटाचें शॉर्ट फॉर्म एसटी. आतां सोर म्हणून ताका सांगलो की तो सोर म्हणून ना, कितें म्हणलें ताणें, सांत. भाव भयणीनो, बरवोसो आमचे थंय आसा सोरी सांत जावंक साद आसा. पळया भावाचें चिंता पळया, पॉझिटिव्ह एंगडीत ताका पॉझिटिव्ह चिंतपान भरता तो मनीस संपूर्ण बदलता आनी सांत जाता. दुसरें, सुवार्थेक आमी आयल्या न्ही भाव भयणीनो, सुवार्थेंत आमी समजून पळयता की थंयसर आयकली ती उतरां. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसोवचें भांगुरचें म्हणून लेका तो हुस्को तुमकां नाका. खानाप्रास जी व्हरती आनी न्हेसनाप्रास कूड व्हरती न्ही. पळया अंतराळाची सुकणी ती वंपिनात, लुविनात वा तुप्यांनी पुसयनात, तरी पूण तुमचो सर्गेचो बाप तांकां पसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याक उत्तीम. आमच्या परिसरांत संवसारांत दीस गेल्या भाव भयणीनो, कितलो आकांतान भरला संवसार, कितलो खोटो म्हणून दिसता. एकडच्यान आर्थीक दबाव, समस्ये, वैयक्तीक समस्ये आनी थंयसर अभाव, जायते रितीचे अभाव, इनसिक्युरिटी आसा आनी तशेंच आस्तीचे समस्या आसात. मनशांत हांव समस्या मेळटात, भुरग्यांत हांव भुरग्यांक शिकाप दिवचें आनी तशेंच चड रितीचे थंयसर समस्या आमकां दिसून येता. एक थर नाटो भाव भयणीनो, काम करनासतना एक करता शिकोवंक करता आनी एक करता काम, आनी हें पुरा ताका इतलें निराशपणाक वाडटा की टेन्शनाक पडटा, स्ट्रेस वाडटा आनी डिप्रेशनाक पडटा. हो भुरगो म्हणटा की ह्या सगळ्या समस्यांक हांव तूं कारण, हांव जियेना, हांव मरता म्हणून डिसिशन खान घेतना आवयन फोन करून सांगलें अशें अशें म्हणटा, म्हजो पूत कांय तरी बचाव करा. भुरगो कावन्सिलिंगाक येता, मागणें वाडयता, बुरवोसाची उतरां ताचे ते फाटीं घाली, देवाचीं उतरां ताचे ते फाटीं आयलीं आनी मागणें चड करता. देवाचें उतार वाचता की चड म्हळ्यार एका म्हयन्यांनी डिप्रेशनांत जीवघात करूंक आयिल्ल्या चिन्नांत हांव भुरगो पयसावन सगळें जिवीत बदलिता. आतां सगळो नव्या व्यक्तित्वान भरला. कसलें स्ट्रेस येवं दी, कसलें दूख येवं दी, कांय भियान ना. तो बुरवोसो ताचें तें उदयन आयला. भाव भयणीनो, जिवीत आमी फाटल्यान धांवच्या वस्तूंचे की कितलें अमूल्य म्हणून समजून पळया. आमी कितें फाटल्यान धांवता, पयशे तें हें आस्त बदीक भांगार दिंगार वस्तू हाचेर न्ही चड अमूल्य जिवीत म्हणून आज जेजू आमकां सांगता की लायफ इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन थिंग्स. आमचो सर्गीचो बाप आमकां सांडून घालना, तो आमकां सांबाळटा. आकाशाच्या सुकण्याचे की चड रितीन तो आमची जतन घेता. तो सगळे आमच्यो गरजो तीर्चता. आमी ताचे थंय दृढ पातयेवचें बारी गरजेचें. देखून किर्तन 18 अशें सांगता, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ, सर्वेस्परा म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, ये देवा म्हज्या सोडवंदारा, तूं म्हजो देव, म्हजें खडाप, हांव तुका शरणा येतां. म्हजें ढाल, म्हजें तारण असो, शिंग तूं म्हजें बुरूस. आनी किर्तन 91 देवाचें रक्षण आमकां सांगता की देव आमचो आसरो. देखून भाव भयणीनो, भवाट्ट पयलें म्हळें न्ही, देखून देवाचेर आमची फातयेनी थीर करुया आनी तो वळू आमचो बरवोसो शबीतान वाडटा आनी बरवोशान जियोंक आमकां साथ जाता. आमच्या कुटुंबाचेर नदर घालया. आमच्या कुटुंबांत रीण, पिडा, प्रायूय आनी तशेंच संबंदांत समस्या जायते आसा. खेदाळा आमी देवाचेर फातयेनी दवरता, दिसा दिसाचे आमचे हुस्के देवाचेर सोडता आनी देव आमकां सांबाळटा म्हूण दृढ फातयेता. आमचो बरवोसो वाडटा. भाव भयणीनो, मुखेल आमचो फुडारी बरो जाता. भविश्याची चिन्नां काडून खंत करच्या बदलाक देवाचेरच आमचो हुस्को सोडता तर संतोशाचें कुटाम आमचें परतता. देखून सांतेरेज, आविलाची सांतेरेज अशें म्हणटा, तुका खंयचेय अडखळ हाडना जावं, खंयचेय तुका बेस्तायना जावं, कित्याक सगळें सरून वेतालें, देव मात्र उरता. देव बदलावन जायना.
देव मात उरता देखून सोंसणीकाय तुजे थंय आसा जाल्यार सगळें तुका मेळटलें. देवाचेर पातयेंनी दवरून सोंसणीकायेन बरोवशान तूं जियेताय जाल्यार सगळें तुका मेळटलें. देखून देवाच्या उदारपणांतय भाव भयणीनो आमी बरोवसो दवरया आनी तुवळ आमची कुटुंबां समाधानाचें तृप्तीचें आनी आनंदाची कुटुंबां जावन बदलतलें. कशें पळय, दर्यामध्ये एक आयलँड एक कुद्रो आसा, बोंतोनी लारां येवन धडयता जाल्यार तें शबीत आसता. देखून आमचे देवा थंय भद्र आमचें जिवीत आसा जाल्यार कसलीय लारां येवं दी आमी शबीत आसतले. हांव तिसऱ्यान भाव भयणीनो आमच्या काळजांत मोग आनी बोगसाण आसूं. बरवशाचीं मनशां जायचे, आमची कुटुंबां बरवशाचीं आनंदान भरलेलीं जायचे, तर खंडीत आमचे थंय कितें जायचें? मोग आनी बोगसाणें भारी गरजेचें. दुस्मान काय राग आनी क्रोध तुमी सांडा म्हणटा सा पावल. हांकारी उलोवणें सोडून सोडा. निस्कुचार एकामेका देखून नारीतीन उलोवचें सगळें पयस करा. दायळ्यान आनी खणवळ्यान चला. क्रिस्त थंय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया आनी तुवळू आमची कुटुंबां आनंदाची जावं पावतलीं. मोग आनी बोगसाणें दिवची मनशां आमी आसा. आमचें कुटुंब खंडीत मोगान बांदलेलें आसतलें, संतोशान भरलेलें आसतलें. देखून भाव भयणीनो मोग आनी आमच्या काळजांत बोगसाणें वाडो म्हणून ह्या वेळार मागुया. दायळाची करणी खणवाळ्याची करणी आमचे थंय वाडुया आनी तुवळ सगळें बरें जातलें. जायतीं उदाहरणां हांवें दिवयेत पूण तितल्यार आमी तितल्याकच दवरता हांव, कित्याक उदाहरणां आमकां कळीत आसात. आमचे थंय मोग वाडोवया, बोगसूची मनशां जावया. आमच्या कुटुंबांत पळया ल्हान सिल्ली रिजनाक आमची कुटुंबां तुटोवन पडटात. गोबायलामध्ये ल्हान विशयाक थंयसर मनाभेद जाता आनी आजकाल डिवोर्स जाता. नलमेंटाक ती वेतात की ल्हानशी विशय. बोगसाणें आसा, मोग आसा जाल्यार तें चिंतापती येना, तें उडास दवरया. देखून आमच्या काळजांत तो मोग ते बरोवासो आमचे ते वाडाशे आमी मागुया. आमची कुटुंबां बरोवशाची कुटुंबां जायजय हेरांक देखीची जायजय जाल्यार खंडीत आमी मोग आनी बोगसूची मनशां जायचे. देखून आमी मागया दिसांनी भाव भयणीनो मागया देवा लागीं. देवाचें व्यक्तित्व आमकां जायचें, बोगसूचें, सोंसणीकायेन जियोवचें, मोगान भरलेलें, सुदारसून व्हरचें हें व्यक्तित्व आमी नेसया. देवा तूं आमकां चलय. देवाचेर आमचो भरवरसो भावार्थ थीर दवरया. देव आमकां सगळें चलयता म्हणलें आमचें तें थीर मनांत आसून आमी जियोवया.